आझादी का अमृत महोत्सव ह्या पुराय महोत्सवाच्या हाजेर गोंयांतल्यान आमचे बाब दिलीप नायक हाणें देशाचें राष्ट्रगान आमच्या गोंयांतले नांवाजलेले कलाकार पासून स्वतंत्र सैनीक, शैक्षणीक क्षेत्रांतले वावुरपी, सामाजीक क्षेत्रांतले वावुरपी अशा 40 लोकांक एकत्र घेवन आनी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या ऐतिहासीक स्थळाचेर हाजें रिकॉर्डींग केलां. राष्ट्रगानाच्या अशा पद्दतीन रिकॉर्डींग करपी बाब दिलीप दिलीप नायक हे गोंयांतले पयलेच प्रोड्युसर जावन आसा. हांव बाब दिलीप नायक आनी ताच्या सगळ्या सांगात्यांक खूब खूब शुभेच्छा व्यक्त करता आनी आझादी का अमृत महोत्सव ह्या वेळाचेर ताजो व्हिडियो रिलीज करता आसतना म्हाकाय खूब खोस भोगता की आयच्या ह्या दिसा आझादी का अमृत महोत्सव गोंयांत व्हडा संख्येत आमी हर घर तिरंगा ह्या यात्रेंतल्यान काल सुरू जाल्लो हो महोत्सव पुराय वर्सभर फुडल्या 15 ऑगस्टा पर्यंत चलतलो. अशाच पद्दतीच्यो निर्मिती वेगवेगळ्यो जायत रावच्यो. परत एकदां बाब दिलीप नायक हाका खूब खूब शुभेच्छा.